म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, भक्तिकांनो, जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आचरण करच्या वखदाक पवित्र सभा आज उल्हास भरीत जाता. आमी नेतलांच्या फेस्ताच्या काळार आसा. जेजूच्या जल्माच्या परबेक अपुरबायन तयार करणं, जेजूच्या जल्माची परब बोवा परबायन आमी संभ्रमनो. जेजून आपणाकच उगडापे केल्लें आपरगटणेचें फेस्त आदल्या इतरा संभ्रमनो. आज जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आचरण करच्या वखदा देवाचें योजन ह्या संवसारांत मनशा कुळांतय जारी जावचें तें आयच्या दिसांत सुरू जावचें आमी पळयता. 30 वर्सां जेजू नजरेतांत रावलो. 30 वर्सां, 30 years. तितले सुलभाचें न्ही. देखून हांव पळया, एक भुरगें आवयच्या गर्भांत भायर येवन ह्या संवसारांत जिवचे खातीर कितले म्हयने गर्भांत रावता? 9 म्हयने. 9 म्हयने रावून त्या उबेंत आनी त्या अडचणेंत तरबेत जावन 9 म्हयन्याची तरबेती घेवन भंयक पडटा. भंयक पडलेलें भुरगें ल्हानपणानूच शिकाप म्हूण समजून जायपुरती जिविताची तरबेती जोडता. जायपुरती तरबेती जोडणं एका बऱ्या कामाक लागता. कितली ताची चड तरबेती जाता तितलें ताका कामांत अवकाश मेळटात. हां, पूण जेजूची तरबेती ताच्या मुखल्या जिविताक 3 वर्सांच्या जिविताक 30 वर्सांची तरबेती. 30 years. आमकां ह्या जगांक 10-12 वर्सां तरबेती आसा. 13 वर्सां 10वी जावन, 11 वर्सां PUC जावन आनी 8 वर्सां डिग्री जावन कितली वर्सांची तरबेती आसून आमी उपरांत मिसांवाक देंवता. कितले आमी सुफळ जाता, कितले आमी सलवता, आमी नेणाव. पूण जेजूच्या मिसांवाक ताणें 30 वर्सांची तरबेती केल्ली आसा. 30 वर्सां संपयले उपरांत आज तो जॉर्दान न्हंयक वेता. जुआंवलाकचें स्नान घेवच्याक तो वेता जॉर्दान न्हंयेंत. जुआंव आनी जेजू समासम मनीस. समासम ताकाय मरियेकी गब्रियल दुतान बरी खबर दिल्ली. जाकरीकी गब्रियल दुतानच बरी खबर दिल्ली. जेजू खंयच्या दादल्याच्या वेणे ह्या संवसारांत मरियेच्या कुसव्यांत जल्म घेतिल्लो, तशेंच एलिझाबेथीच्या कुसव्यांती जुआंव जल्म घेतिल्लो. देखून मनीस हांव जल्मल्ल्या पैकी स्नानीक जुआंव प्रास व्हरतो दुसरो ना म्हणला जेजून. कित्याक तोय दैवीक सक्तेचो मनीस. तो दैवीक सक्तेचो मनीस, पूण देवाचो पूत तो न्ही. देवाचो दूत तो. दूत, पूत न्ही, दूत. देवाक देवाची सोडवणेची वाट तयार करच्याक आयिल्लो तो. तोय बरें जाणा आशिल्लो. म्हज्याकी शक्तिवंत एकलो आसा, म्हज्याकी बळवंत एकलो आसा. भगवून ताच्या पांयाच्या वणाचे कट सोडूंक सयत हांव योग्य न्ही. तो वाडत वचूं जाय. हांवें देवत येवं जाय. कित्याक तो बलिश्ट म्हणून स्नानीक जुआंक बरें गोत्त आसलें. पूण स्नानीक जुआंक गोत्त आसलें देखून तो म्हणटालो, हांव सोडवणदार न्ही, हांव मागलेलो न्ही, हांव मस्सिया न्ही. ताणें म्हणलें स्पश्ट, तुमी तांकां सांगा हांव न्ही. आनी स्नानीक जुआंव बरें गोत्त आसलें जेजू कोण म्हणून. देखून स्नानीक जुआंवन म्हणलें, पळया देवाची शेळी. ह्या जुआंव इवांजेलिस्ताक, ताच्या भावा जाकोबाक आनी परत ताणें सांगिल्लें, तें ताचें सिजन आसलें पयलें स्नानीक जुआंवचें. ताका सांगिल्लें, पळय देवाची शेळी, देवाचो पूत. आनी हो मनीस जेजू लागीं येता. जेजू ह्या स्नानीक जुआंव लागीं येताना स्नानीक जुआंवन म्हणलें, हांवें तुका स्नान दिवचें गे. हांवें
तुका स्नान दिवचें गी. कित्याक स्नान यजमान म्हणलें हांव उदकान स्नान दिता, जॉर्दानाच्या उदकान बुडोवन तुमकां स्नान दिता. आनी एकलो आसा तो आत्म्यान आनी उज्यान, आत्मो आनी उजो, आत्मो आनी उज्यान स्नान दितलो, बलिश्ट तो. आनी हांगासर तो म्हणटा हांवें तुका स्नान दिवचें गी, तूं म्हज्या लागीं येताय. जेजू म्हणटा स्नान यजमान तें आमचे भितरच आसूं, तें सद्याक तशेंच आसूं, आमचे भितर आसूं, तें उरल्यांक गुत्तू ना. तूं आतां म्हाका स्नान दी. स्नान दी म्हळ्यार हांगासर फकत जॉर्दानाचो स्नान न्ही. हांगासर जेजूक पातकां धुवन वचोचें, सैमाचें पातक धुवन वचोचें, पातकाचें परिवर्तन जायचें म्हूण कांय गरजच ना. कित्याक स्नान यजमान लागीं आयलोलो लोक पातकाचें पाश्चात्ताप पावोवन भक्षणां मागोवन पातक रोडोवन जिवी परिवर्तन करच्याक जॉर्दान न्हंयेंत बुडताले आनी उपरांत तो एक संकेत जावन उपरांत ते पातक करनातले, बरें जिवीत जियेताले. थंय गुर्तो. पूण जेजूक हांगा पाश्चात्तापावची गरज ना, पातक रडची गरज ना, पातकाचे भक्षणे मागची गरज ना, उदकान बुडची गरज ना. पूण हांगा जेजूचो स्नान उदकाचो न्ही म्हूण आसतो. उदकाचो स्नान न्ही. जेजून घेतलेलो स्नान खंयचो करताय? जॉर्दान न्हंयेंतल्यान वयर आयल्या उपरांत थंयसर आसा सर्ग उक्तो जालो. पळया, सर्ग उक्तो जालो, हेवन ओपन्ड, सर्ग उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो पळया एका पारव्या बरी देंवोन आयलोलो आनी ताचेर रावलोलो आनी ताच्या शिरांनी वचोन ती सकत तो उजो पळया थंयसर पेटलोलो दिसलो. दॅट इज द पवित्र आत्म्याचो अभिशेक कसो म्हणटा. पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जेजू थंय जालो. कित्याक म्हळ्यार आनी मुखेलीं 3 वर्सां भिरांकूळ आसात तीं. तातूंत असर्यां आसात, विस्मितां आसात, अजापां आसात, तातूंत तिरस्कार आसा, तातूंत दूख आसा, सलवणी आसा, रडणें आसा, विलाप आसा, सगळें आसा. हें घेवच्याक हें स्नान ताका भोव गरजेचें आसलें. देखून एक ताळो आयकलो, हो म्हज्या मोगाचो पूत, म्हाका चड मोगाचो तो म्हाका मानवला. 3 शब्द, हो म्हजो पूत, इज माय सन. कळ्ळें गी? तो म्हज्या मोगाचो, व्हेरी क्लोज टू द हार्ट, मोगाचो, तो म्हाका मानवला. आय एम प्लीज्ड विथ हिम, तो म्हाका मानवला. पळया, म्हणजे मोगाच्या बाबडीनो देवाची खुशी करूंक भायर सरलेलो सुमी आज देवाक मानवलो. देखून ताबर पर्वतारी हो स्नान घेतल्या उपरांत आनी एक स्नान ताका जालो ताबर पर्वतार. थंय कितें? थंय हो म्हज्या मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवला, ताका तुमी आयका. पळया थंयसर एक शब्द सड, ताका तुमी आयका. म्हणजे मोगाच्या बाबडीनो हो स्नान घेतलेले आसात पळय, हो पवित्र स्नान असो, पवित्र स्नान घेतलेले, पवित्र स्नान असो, पवित्र उदकाचें स्नान न्ही, पवित्र आत्म्याचो स्नान घेतलेले इतले बलिश्ट जातात. तांकां फातोर, तांकां मरण जावं, तांकां कुरीस जावं, तांकां किडे जावं, कांटे जावं, तलवार जावं दिसूंक दिसना. हेच्या दुसऱ्या वाचपान पळयलें, भिवकुर आशिल्लो पेद्रू ह्या पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्या उपरांत इतलो धैर्यादीक जालो, इतलो बलिश्ट जालो. पळया, जेजू वरी वळवळ्याचें कुर्साचें मरण मेलो तो. स्टेफन पळया, स्टेफन फातरांचे वळवळे, सालोरेस पळया उज्याच्या कायलीर बासचे संतोशान मरण स्विकार करूंक फुडें सरले. ती सकत खंय तावन आयली. ह्या पवित्र आत्म्या वरवीं पवित्र आत्म्याचें स्नान, इतलें बलिश्ट स्नान म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो. कितले कांटे खुंटे, कितली खटखटाय, कितली विरोधपण, कितली दगदोणी आयल्या रे त्या पवित्र स्नानाच्या, पवित्र आत्म्याच्या स्नाना मुखार कांयच न्ही. देखून आज पवित्र स्नान जेजून घेतला आसतना आमकां एक बोवा पुरब्याचो संतोश आसा. देवाचो ताळो आमी आयकुया, देवाचो ताळो आमी आयकुया, आमी आयकुवचे प्रयत्न करया. जर तर आमी पवित्र स्नान काण गेला न्ही गी, आमी काण घेतना आमी ल्हान भुरगीं, आमकां गुर्तू ना. पवित्र स्नान काण घेतना आमी ल्हान भुरगीं. पयलें पुरा एडल्ट बाप्टिजम आसलें, व्हड जाल्ल्यांक पवित्र स्नान दिवचें, ल्हान आसतना दिनातलें. कळ्ळें गी? ल्हान आसतना पवित्र स्नान
दिनातले ओड जाल्या उपरांत पवित्र स्नान दिवचें आनी दिवचें कशें उदकान बुडोवन तूं दिवचें हर एका इगर्जेंत हर एका इगर्जेंत एक पवित्र स्नानाचो पोंडू म्हण आसतलो पवित्र स्नानाचो पोंडू तातूंत बुडोवचें आसलें उडोवचें नातल्यार एक तळें आसतालें तळ्यान बुडोवचें आसलें कित्याक म्हळ्यार पवित्र स्नान काणूचें जाल्यार बरी तरबेती जावंक आसलें बरे तरबेती जावन तांकां तरबेत करन तांकां कॅटेकुमेन आसतलें ते बरे तरबेती दिवचे आसतले आनी बरे तरबेती करून जाल्या उपरांत पास्कांच्या राती तांकां सगळ्यांक पवित्र सभेक खाण घेताले आनी पवित्र स्नान दिताले उदकान बुडोवन वॉट्सॅपार दिने येता जोद्दान न्हय मस्त जण वचून पवित्र स्नान काण घेता ह्या दिसांनी पळयतात बुडोवचें उदकान आतां आमकां इन्फंट बॅप्टिजम इन्फंट ल्हान भुरग्यांक कित्याक म्हळ्यार पयलें आतां म्हणजे वखदां नातलीं मेडिसीन नातलें आतां म्हणजे बरी तें जाल्ल्यान आवय मस्त भुरगीं आसतालीं 7-8 भुरगीं 10-12 भुरगीं आसतालीं आमच्या मलगड्यांक तातूंत 4-5 जाणां मरतालीं पिडेन मरतालीं कोलेरा येवंगी मलेरिया येवंगी टायफॉयड येवंगी नाना तरांची पिडा येवन भुरगीं मरतालीं आनी मेल्ल्या भुरग्यांक पवित्र स्नान दिवना जाल्यार सिमिस्त्रीन पुरोवंक जायना पवित्र स्नान म्हणना जाल्यार सिमिस्त्रीन पूर्ण जायना आनी तांच्या वचून संस्कार कार्य करूंक जायना देखून कितें करताले देखून उपरांत पवित्र सभेन भुरग्यांक ल्हानपणारच 3.5 तास जाताना तांकां तेंपलान भेटोवचें आनी उपरांत पवित्र स्नान दिवचें तांकां एक संस्कार ल्हानपणान इन्फंट बॅप्टिजम आयलें तें आयल्या उपरांत आतां भुरग्यांक आमकां पवित्र स्नान दितना गुत्त आसना पूण आमकां बुद्धी प्रकाशा पावल्या उपरांत समजुणी जाल्या उपरांत आमी घेतलेलो पवित्र स्नान आसा पळय तो आमी दृढ करता थीर करता थिरावणेचो संस्कार आमच्या बुद्धी प्रकाशा पावल्या उपरांत आमच्या दिसीच्या गोळी बापा मुखार रावून ओ बावर्थ म्हाका स्विकार करूं मौन आसा हांव स्विकार करता सोम्याचो शिपाय हांव जाता सोम्याचें उतर परगट करूंक फुडें सरता म्हणून भास दिता आनी तो थीर करता थिरावणेचो संस्कार आसा पूण म्हज्या मोगाच्या बाबडीन ह्या पवित्र स्नानाच्या संस्कारांत आमकां कसली जबाबदारी मेळटा 3 तरांचें मिसांव कित्याक म्हळ्यार सोम्याचें मिसांव 3 तरांचें आदल्या आयतारा परगट केल्लें आयतारा त्या रायांनी परगट केल्लें आदल्या आयतारा सोम्याचें 3 तरांचें मिसांव सोमी एक राय आमी रयाळ वर्गाचे देखून सांत पेद्रू म्हणटा ताच्या पत्रांत म्हणटा आमी एक रयाळ वर्ग याजकी राज्यकुळ रयाळ वर्ग आमी देखून आमच्या कुटुंबांत एक बापूय जावन राया बरी एक आवय जावन राणये बरी जियेतात आनी एक बरें कुटुंब बांदून उरतात आमी हर एकली आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत राय आनी राणी दादलो आनी स्त्री आनी त्या आपल्या परजेन आपल्या भुरग्यां बाळांतय एक बरें कुटुंब बांदून हाडचें काम रयाळ वर्गाचें काम दुसरें आमी सर्व याजकी वर्गाचे आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यां सांगाता आमच्या कुटुंबाच्या सांगाता मागणी भेटोवचें इगर्जेन मागणी भेटोवचें ह्या सगळ्या सांगाता मिसाचें बलिदान भेटोवचें हें सगळें आमचें याजकी वर्गाचें काम आमी हर एकले तिसरें आमी एक प्रवादी देवाचें उतर परगट करचें आमी जाय देवाचें उतर आमी घेजय इगर्जेंत पवित्र पुस्तकांतलें उतर आमी घेजय आमच्या काळजांत आमच्या मतींत आमच्या हातांत आमच्या पांयांत आमच्या ओंठांत घाली जाय आनी वचून आमी तें परगट करी जाय आमी जिये जाय पळया आमकां दिल्लें मिसांव हें रयाळ आनी याजकी वर्गाचें आनी प्रवादपणाचें मिसांव आमी जियेचें समाजान जियेचें वो आमी खंय गेल्यार सोम्याक साक्ष जायचें विटनेस टू द लॉर्ड साक्ष जायचें आमी आनी तो वळ कितें जाता आमचें मिसांव जारी जाता आनी हे मिसांव जारी जालें जाल्यार आमकां एक थाळो आयकता ओ म्हज्या मोगाचो पूत तो म्हाका चड मोगाचो तो म्हाका मानवला हो थाळो आयक जाय तुमी जाल्यार 2000 जुबलेवाच्या वर्सा हांव गोंयांत आसलो 2000 जुबलेवाच्या वर्सा गोंयांत कंपनीच्या बाबतींत कामांत थंय आसलो खरेंच मातसो काळ तो एकलोंत आसलो तलिगांव पणजी लागीं तलिगांव म्हणून गांव आसा थंयसर सेंट मायकल इगर्ज आसा थंयसर सदां मिसाक येतालो शुक्राराचे उपास करतालो एक सुरू आसतना म्हाका एक ताळो आयकल्लो हो म्हज्या मोगाचो तूं म्हज्या मोगाचो पूत तूं म्हाका चड मोगाचो तूं म्हाका मानवलाय आयकल्लो त्या दिसा सगळें सोडून हांव सेमिनारी गेलो
आनी आज 26 वर्सां जालीं 26 तो ताळो आयकून म्हज्या मोगाच्या भावभयणी आमी तो ताळो आयकुचे प्रयत्न करीत तूं कशें आयकता खंयच्या रितीन आयकता तूं न्हिदेंत आयकता तूं सपनांत आयकता तूं तुज्या रूप आयकता तुज्या कानान पडता गुर्तू ना तूं आयकूंक तयार आसा आनी तूं आयकता तुका तुजें जिवीत बदलता तुजें जिवीत बदलता तूं फुडें वताय आनी तूं पवित्र आत्मो तुजे थंय वस्ती करता पवित्र आत्म्याचो स्नान तुजे थंय जाता आनी तूं इतलो बळवंत जाताय कोणूच तुका आडोवंक सकूंक ना देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो एकडी परतोळे दामप्यां आमकां तो पवित्र आत्म्याचो स्नान जाला गी पवित्र आत्म्याचो स्नान घेवन आमी देवाचो ताळो आयकूंक शकल्यांव गी जर तर देवाचो ताळो आमी आयकूंक शकल्यांव आमच्या जिवितांत सोमयान दिल्लें 3 तरांचें मिसांव रेयाळीवर ह्या सखी आनी प्रभातपणाचें मिसांव आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत यथार्थपणी देवाच्या उतराकाल आमी जारी करचे प्रयत्न केला गी म्हणल्यार सवाल आमकांच विचारया केला जाल्यार संतोश पावया देवाची कृपा मागया करूं ना जाल्यार सुम्याची बक्षणे मागया मुखली कृपा मागया आनी मुखल्या जिवितांत हे मिसांव यथार्थपणी करूंक आदार सोम्या लक्ष जोडून घेवया आमेन.